मानवी हक्क आयोगान ही एडवायजरी सगळ्या राज्यांक धाडल्या म्हणून we Y exclude वा आमचो ग्रूप आमी स्वागत करता ह्या एडवायजरीचें. आनी आमची खूब वर्सांची मागणी आसा की प्रोटेक्शन म्हणजे विधवा बायलांच्या हक्काच्या प्रोटेक्शना खातीर एक कायदो जावचो आनी त्या कायद्याक ही सपोर्ट करता एडवायजरी अशें आमकां दिसता, कित्याक एक्शन टेकन रिपोर्टूय बीन राज्यां कडल्यान मानवी हक्क आयोगान मागला. वर्सां आमी विडो वुमन्सांच्या प्रॉब्लमा खातीर सगळे कडेन जागृती करता आनी आमी अशें रेप्रेझेंटेशनूय दिल्लेलें आसा आमच्या विश्वजीत राणे बाबा हेका की ते ते मागीर आमचे वुमन अँड चिल्ड्रन डिपार्टमेंटाचे मिनिस्टर आसा, तांकांय आमी दिल्या. गोंयान हो पाडवा म्हणटात तो प्रोटेक्शन ऑफ विडोज, म्हणजे protection of discrimination against women, widows women, असो आमी पाडवा एक्ट फॉर्मुलेट करपाचो अशें हें दिल्लें रेप्रेझेंटेशन. आनी तो सगळ्या 40ूय मतदारसंघांनी ल्हान ल्हान हेच्या पॉकेट्सांनी वचून तेजो डेटा कलेक्ट करपाचो, मागीर नॉर्थ आनी सावथ डिस्ट्रिक्ट अशे दोन वर्कशॉप्स घेवन तो सगळो डेटा एकी कडेन करपाचो आनी विधवा बायलांचोय बी मानवी हक्क आमी जपून दवरचो आनी तांकांय बी विथ डिग्निटी जगपाचो हक्क आसा, हें इतलें आमी मान्य करपाक जाय अशें दिसता.